हे कोण तुमी पळयताच आसतले जेन्ना तुमी खंयच्याय पुलार ह्या दिसांनी जे ट्राफीक पोलीस आसा, जे ट्राफीक SP आसा तेंच्यांनी फाटीं आपल्या सोशल मिडियाचेर तशें आमच्या मिडिया वांगडा शेअर केल्ले की तेंच्यांनी हे जे कोन्स आसा अशे हे स्पेशल कोन दवरल्या जाणे करून जे ब्रिजाचेर जेन्ना गाडयो वता तेन्ना जी मनशाक आसा ती एक शिस्त लागची आनी तेंच्यांनी आपली जी लेन आसा ती लेन सांबाळून गाडी चलोवची ब्रिजाचेर, कारण ब्रिजाचेर नो ओवरटेकींग झोन आसता आनी चडशे खेपेक ब्रिजाचेर ओवरटेक करता आसतना खुबशे अपघात जाता. म्हणून हे जे ट्राफीक SP आसा तेंच्यांनी हांगासर हे असो सिस्टम एक घातलेली की हे अशे कोन घालून जे ट्राफीक आसा तेंची दोनी वटेनच्यान सारके वयचे, फ्लो जावचे आनी कोणें ओवरटेक करचें न्ही म्हणून हे कोन घातलेले. पूण आमी हांगासर खुबदां पळयता की हे जे कोन्स आसा ते कोन्स गाडयो ओवरटेक करता आसतना ते कोन्स उडयता, ते डॅमेज करता. फायन मारली म्हणून मनशाक शिस्त येना, ती शिस्त लागची म्हणून ट्राफीक पोलिसांनी हे कोन्स आसा ते हांगासर घातलेले. पूण आयज आमी पळयता की हे कोन्स घालून सुद्दां तेजो कांय फायदो जायना. खुबश्यो गाडयो ओवरटेक करता आसतना हे जे कोन्स आसा ते ते लोक उडयतात, ते डॅमेज करतात आनी तरी ते फुडें वतात. ह्यो इनिशिएटीव करता आसतना सुद्दां तांचे कडेन एक मातशीशी चूक म्हणना हांव, पूण तांच्यांनी एक सुदारणा करपाची गरज आसा की जेन्ना हे ते कोन लायतात तेन्ना ते ते कोन हालचे न्हू म्हणून ते जेन्ना पेवर्स लायतात, पूण जेन्ना खंयची गाडी ते कोन उडयतात तेन्ना ते पेवर्स सयत उरतात आनी जेन्ना टू व्हिलर बायक पुला वयल्यान वता आनी जर कोण ओवरटेक करत जाल्यार तांकां ह्या गजालीचो त्रास जावपाक शकता. म्हणून म्हाका दिसता ह्या ही जी आतां तेंच्यांनी सिस्टम अशी केल्या तितून एक मातशी सुदारणा करपाची गरज आसा, जाणे करून जेन्ना ते कोन लायतात तेन्ना ताका ते फातर लावचे न्हू आनी तेजो पर्यायी मार्ग कितें तरी सोदचो, जाणे करून जे टू व्हिलर रायडर्स आसा तांकां ताजें नुकसाण कांयच जावचें न्ही. प्रुडंटा खातीर पणजेच्यान तुळशीदास च्यारी वांगडा हांव स्वप्नील तारी.